पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू। भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। सोत मानतान देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सामावलो, आंकवार मोरे तान जल्मलो, पोंस प्राताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो। सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत। आमेन। सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। सासणाच्या बापा, तुझ्या मोगाच्या पुता, आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर।
सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातक्यांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. जेजूच्या भोव दुखेस कश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कोर. पवित देवा, पवित सर पदवेदारा, पवित अमोर देवा,
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सर पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सर पदवेदारा, पवित्र अमर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. दैवीक काकुतीचो व्हडतो वेळ. तूं सोंपलोय जेजू, पूण आत्म्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकुतीचो सुमदीर उक्तो जालो. जिविताची जोरी ओगोणीत दैवीक काकुती आख्या संवसाराचेर दापणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर.